आमचे युनिट्राचे इश्यू आसले ते इश्यू सगळे आम्ही सगळे जे आमचे प्रपोजल आसले दवरले पयले ते प्रपोजलाक पुरो फॉलोअप करपा खातीर जे आमचे खास करून 500 क्लस्टर आमचे ऑर्गेनीक क्लस्टर जे आमी 500 आसा आनी 500 आमी मागला ते एग्री झालो आमकां आनी 500 क्लस्टर दिवपाक ताजे भायर आमची ऑर्गेनीक युनिवर्सिटी ताजे भितर चर्चा जाली आनी खुबशे जे बंड्स आसात तांचे खातीर आमी फंड्स मागल्लो म्हणजे 450 करोड ताजेर आमची चर्चा जाली असो खुबशे विशय आसले ताजी चर्चा जाली आनी बरी पॉझिटीव मिटींग जाली जे आमी तांचे कडेन आनीक मागलें की आमकां ज्यो स्किमी मार्फत जे 60-40 ह्या फॉर्मुलान जे पयशे आमकां सेंट्रल येतात ते आमकां 90-10 ह्या फॉर्मुलान दिवचे जेणे करून सद्या आमकां पॅन्डमीक सिच्युएशना भितर मायनींग बंद आसा इन्कम कांय प्रमाणांत आतां चालू जाल्लें आसा तेन्ना स्टेटीचेर आर्थीक बर्डन पडपाक जायना म्हणून आमी 60-40 आसात 90-10 आनी तुमी ऑलमोस्ट एग्री केल्ले RBIचे रजिस्टर जनरल ऑफ इंडिया जे आसा जोशी म्हणून आसा आनी तेजी एन्टायर टीम आनी तुमच्या अधिकाऱ्यां कडेन आमी काल RBIन चर्चा जाली की आमी पयलीं जो SPB इन्क्लुजन करपा खातीर मंगळाचो प्रपोजल जो आसा हो पेंडींग आसा गेल्ल्या 2 म्हयने पयलीं 1 म्हयने पयलीं हांव CMO कडेन मिटींग घेतली आनी आयज RBI कडेन ज्यो कितें तुमची क्लियरी आसली त्यो क्लियरिटी रिप्लाय आमी ऑलरेडी दिल्या ताजे खातीर जाता म्हणजे परत 5% करचें आनी जे असो अन्याय जाला तुमी कमाईचेर 2003 पूण आतां पर्यंत तें खंय तरी जातली बेगीन घेवचें अशें आमी केल्लें आसा आनी काल बऱ्या पैकी तुमचे कडेन मिटींग जावन जे जे तेंचे डावट आसले जे जे क्लियरी आसले ते सगळे काल क्लियर जाल्ले आसा.